आयटमान करून आज ह्या मॉक ड्रिल एक्सरसाइजा खातीर आमच्या मदीं गोंयचे आमदार बाब पेमेंट शेट, त्याच बरोबर कलेक्टर SP नॉर्थ, SP ट्राफीक आणि बाकीचे सगळे सिनियर ऑफिसर्स हांगासर आसात. जांकां जांकां ड्युटी डेप्यूट केल्ले PI, DYSPs, SPs ते सगळे आसात. ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्टाफांतले डेप्युटी कलेक्टर पासून मामलेदार आणि रेस्ट ऑल डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हाचो सगळो स्टाफ पासून आमचे PC लेवल आणि ट्राफीक लेवलांतले प्रत्येकाची ड्युटी अलॉंग विथ द मेडिकल ऑफिसर ऑफ द मयम PHC प्रत्येकाची ड्युटी टायम हो प्रत्येकाक घालून दिल्लो आसा. हांवें वेगळो सांगपाचो गरज ना. पोरू जाल्ल्या इन्सिडंटाच्या उपरांत आमकां घेवपाक जाय तेच्या पेक्षा चड प्रिकॉशन्स आमी ह्या वर्सा घेतल्या आणि म्हाका दिसता आमची सगळ्यांची ही जबाबदारी आसा आणि सगळ्यांची जबाबदारी असल्या कारणान खंयसरूच तो एखादो लोकेशन हाल्लो किंवा एखाद्या लोकेशनाचेर कितें इन्सिडंट जालो आमी फुडें वचून लोकांक मदत करपाचें काम हें आमी सगळ्या जाणांनी करचें पडटलें. म्हणून तें पुलिशेचें काम, तें कलेक्टराचें काम किंवा तें फायराचें काम ना किंवा तें दोतोराचें काम न्हू. कितेंय जरी इन्सिडंट जालो दॅट इज आवर ड्युटी. लोकांचो खंयसरूच म्हणजे हांव तर म्हणटा की लोकांक कसल्याच पद्दतीचो इजा जावंक जायना हें आमी सगळ्या जाणांनी पळोवचो पडटलो. एखादो पडलो, एखादो उखलतो, कोण धुकलता आसत आणि कोण जर मस्ती करता आसत जाल्यार ताका ओडून भायर काडपाचें काम तितकेंच आमी करचें पडटलें, इन्क्लुडींग दोन. म्हाजें तो स्पश्ट म्हणणें आसा. कारण बरेचशे फावटी ह्या हातून आमी ताका हात लावंक जायना, ते दादागिरी करता हितून चलचें ना. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा. देवी लयराईच करूनच सांगता आमकां कोणाचीच थंयसर आमकां जिवाची पयलीं काळजी घेवपाक जाय. ताज्या खातीर आमकां कोणायकूय जरी कोणूय अशा पद्दतीन मस्ती करता आसतना दिसतो आसत जाल्यार ताका गरजेंतल्यान पयलीं सायडीक काडप हें सगळ्यांचें आमचें पयलीं काम आसा. जाल्यार ताका पुलीस कट्रोल न्ही. आत्तां जशें सांगलां आपल्या कडेन एकट्या कडेन जायना, वी कॅन कम्युनिकेट वीथ अदर्स. म्हणजे बाकीचो जो आसा ताका रोखडें कम्युनिकेट करून ताका सायडीक काडप ही होल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटीव सगळ्या स्टाफाची आसा. परत अशा पद्दतीचो इन्सिडंट हांगा केन्नाच जावचो न्ही ही खबरदारी आमी सगळ्या लेवलाचेर म्हाका खबर आहा आमचो डेप्युटी कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर भितरले PI आनी PI भितरले स्पेशली फाटले गेले कंटिन्युअसली कितले दीस आमी ज्या जाग्यार रोड वायडनींग करपाक जाय ते रोड वायडनींग केल्या. ज्या ज्या जाग्याचेर आमकां प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय तितकी घेतल्या आणि इन्क्लुडींग आमकां जात्रेचो एक दीस तो म्हत्वाचो आसा. हांवें ऑलरेडी आतां SP नॉर्थ ताका इन्स्ट्रक्शन दिलां. पर्टिक्युलरली एक थोड्या वरां खातीर आमी तो कंजेशन पिरियड आसता तो जर तितको 30-40 मिटर रोड जरी आमकां बंद करचो पडलो आसत जाल्यार बंद करप. म्हणून हांव पब्लिकाक आनी थोडांकूय आव्हान करता की तांच्यांनी जात्रेच्या ह्या दिसा खंयसरूच कोणाची कसलीच मस्ती करची न्ही आनी जाता तितको म्हणजे जाता तितके ल्हान भुरग्यांक आनी जाणट्यांक ह्या जात्रेच्या क्रावडान पासून सायडीक दवरचें किंवा दर्शन घेवपाक जाय. मागीर उरलेले खूब दीस आसा कारण स्पेशली दोन आहा तांकां प्रायोरिटी दिवची आनी तांच्यांनी जाता तितकें म्हणजे ताका होमगार्डांतल्यान वचपाक जाय, देवीचें दर्शन घेवपाक जाय, तांकां प्रायोरिटी दिवची. एजेड पर्सन आनी भुरग्यांक म्हाका दिसता जात्रेच्या दिसा एवॉयड करप हें अत्यंत गरजेचें आसा. हांव तर म्हणटलो की जात्रेच्या दिसा अशा एका गरजे पासून तुमी पयस दवरात आनी एडमिनिस्ट्रेशनांतल्या सगळ्या स्टाफाक आमच्या सहकार्य करचें. म्हाका आमी 24/7 आमचे सगळे स्टाफ हे दिल्ल्या ड्युटीचेर लोकांची काळजी घेवपाक हे सगळे जाण त्या त्या जाग्याचेर हजर आसतले. आनी हांव इतकेंच सांगता आसतना हांव लोकां कडेन लोकांनी सहकार्य करचें हें लोकां कडेन मागता आनी बारीक सारीक सुद्दां कशाच पद्दतीचो इन्सिडंट जावचो न्ही. आयचें सक्सेसफूल मॉक ड्रिल आमच्या सगळ्या स्टाफांनी करून पळयलां. उरलेल्या जाग्यारूय बी जे एक्झीट रोड आमी दाखयल्या ज्या ज्या जाग्याचेर आनी नॉर्म्स प्रत्येकान फॉलो करचे. कारण अपील करपा खातीर कंटिन्युअसली CCTV कॅमेरा आनी लावडस्पिकर्स आनी बाकीचे सगळी कडेन लायल्या. ताचे सगळ्या जाणांक अपील करतात की तांच्यांनी पालन करचें लोकांनी आनी तें करीत जाल्यार म्हाका दिसता खंयसरूच ते गर्दी जावची ना. आनी इन फ्युचर जे आमी म्हणटा की फाटले फावटीचो इन्सिडंट तर सोड बारीक सारीक सुद्दां कसलोच इन्सिडंट जावचो ना हाची खबरदारी एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफाच्या वतीन पुराय एज अ मुख्यमंत्री ह्या नात्यान आमचो आमदारूय कंटिन्युअसली जाले फाटले 10-15 दीस प्रत्येक फावटी घेवन हांगासर प्रत्येक खबरदारी घेयत आसा. ताची लोकांच्या सहकार्याची अपेक्षा आसा. देवी लयराईच्या दर्शनाक येवचें पण सगळ्या जाणांनी प्रिकॉशन्स घेवचे इतकें हांव लोकां कडेन मागता. आनी म्हाजी टीम पुराय एज अ टीम वर्क ह्या फावटी काम करतलें. त्या खातीर सगळ्यांचें सहकार्य एकामेकाक आसतलें.
इतकें सांगून हांव परत एकदां देवी लयराईच्या जात्रेच्यो शुभेच्छा दिता.